शेवट जिवीत तुका भेटून दिता. देवा तूं आमचो व्हरून तुका बसूंक वदूंक येता. देवा तूं आमचो शेवट जिवीत तुका भेटूंक दिता. बापाक पुताक आत्म्या वंदन महिमा सासना. बापाक पुताक आत्म्या वंदन महिमा सासना. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाल भोवणी भोणीनू आयचे हे मीस आयज परब आख्खी आमचो देश परब समोरमता भाग्यवंत तेरेजाची ऑफ कलकत्ता, सेंट तेरेजा ऑफ कलकत्ता. आणि एक वन थिंग वॉट इज रियली अमेझिंग ऑफ दिस वुमन, आपले सगळें घरदार सोडून जेजूची खोरी पाटलावदार ती जाली. कोणे दोज पीपल वर रिजेक्टेड बाय अदर्स तांकां तिणें आपणायली, टूक केअर ऑफ देम. इट्स नॉट इजी टू टेक केअर ऑफ सच पीपल. आनी कोय ती म्हणटा दर एक मनशांत आय कॅन सी क्रायस्ट. आय सी जीसस क्रायस्ट इन एवरी पर्सन. वॉट आय एम डुईंग इट फॉर क्रायस्ट. आयचे हे मीस पेटयता जॉन पेरेरा. आयज तो जल्माचो दीस. We pray that the Lord helps him to grow spiritually. Also the birthday of Pevril Antav, her 21st birthday. देवान तिचेर आपलो भरपूर ह्या तरणाट्याचेर भरपूर आशीर्वाद घाल म्हूण आमी ह्या मिसांत मागुया. तेच भाशेन मिसांत आमी मागुया आंजेला वाज फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी, तिच्या आत्म्या पासत मागुया देवान तिच्या आत्म्याची काकलूत करून तिका सुर्गीचें सूख फावो जावंक. तेच भाशेन we remember for the souls of Cosme and Rosie on their 61st wedding anniversary. त्यांचा 61st wedding anniversary ती देवाच्या राज्यांत आसात. We pray that the Lord have mercy on them, grant them eternal rest. तेच भाशेन मिसा मागुया offered by Flossie for all the souls in purgatory. We pray that the Lord have mercy on all the souls. जायती आत्मीय आहात, nobody prays for them. We pray for them in this holy mass. We remember them. Also the second death anniversary of Martina Travaso Edicuna. She is my good friend's mother. We pray that the Lord have mercy on her, forgive her sins and take her to his heavenly kingdom. तेच भाशेन मिसांत आमी मागुया कॉन्सेसांवा पासत तिचे बिझनेस कितें सुरू केला तेणें, पूण जायते तिका त्रास ऑब्स्टिकल्स येयल्ले आसात. हे मिसांत आमी मागुया देवान तिचेर आनी तिच्या धोंद्याचेर आनी तेच भाशेन द वन हू हॅज गिवन हर दॅट प्लेस तिका ती कृपा दिवंक, that the word touches them and gives them to be merciful people, understanding people, that God blesses them and जे कितें प्रॉब्लेम आहा ते सगळें पयस जावंक. मोगाल भोवणी भोणीनू ह्या पवित्र रितींत फावो ते पोरी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां उलटून घेवया. काळजान खोरी दूख दवरून मोडुया. हांव पातकी सोर पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा भोणीनू म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भोणीनू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमिया काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. क्रिस्ता काकूत कोर, क्रिस्ता काकूत कोर. सुमिया काकूत कोर, सोम्या काकूत कोर. प्रार्थुया. सोर पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सर्व सपूर्ल देणी तुजे तांव उपजतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटोय आनी आमची भोक्ती चोडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळीं बरी देणी पोसून वाडोय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बालगून दवर. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे नांवीन तो कोरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत
जी येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलेले पयले चिटी वेले वाचप. भावा भयणीनो, तुमच्या फायद्याक हांवें सांगलां तातूंत आपोलोचें आनी म्हजें एक उदाहरण करून दिलां. बरयलेलें आसा तितलेंच सांबाळात. हे मोंडेचो उगडास दवरात. कोणेच गोरवान भरून एकल्याचो पाटलाव करून दुसऱ्याची बेपरवा करची न्हय. तर हें रावून तूं व्हड म्हूण तुका कोण दवरता? तुजे कडेन दुसऱ्या कोडचें घेवंक नाशिल्लें कितें आसा आनी तुवें तें घेतलां जाल्यार घेवंक नासलोले भाशेन तुजी बोडाय कित्याक? होय, तुमी दादोशी जाल्यात, तुमी गिरेस्त जाल्यात. आमचे विणे तुमी राजवट चलोवंक पावल्यात. बरें, तुमचे बरोबर आमी राजवट चलोवंक पावच्याक तुमी खरेंच रायपण जोडलोलें म्हाका जाय आसलें. आमा धर्मदुतांक देवान निमाणो वर्ग दिलासो दिसता. आमी मोरणाचें फर्मोण पडलोले मनशां परी जाल्या. होय, आख्खे रचणेक म्हणजे देवदुतांक आनी मनशांक एक तमासो कसो आमी जाल्या. क्रिस्ता भायर क्रिस्ता खातीर आमी पिशे, पूण क्रिस्ता सोवें शाणी. आमी असोक्त, पूण तुमी शक्तिवंत. तुमकां अभिमान, पूण आमकां बेमान. ही घोडी पर्यान आमी भूक आनी तान सोंसताव, विंगळे भोंवताव. आमी मार खाताव, घोरदार आमकां ना. हात पांय जोडून आमी कोश्टवताव. आमचेर शिराप घालतात, पूण आमी परतो आशिर्वाद घालताव. दुमालो आमकां दितात, पूण तो आमी सोंसताव. आमची निंदा करतात, पूण आमी बोलेपणान उलयताव. आनी आयज पर्यान ह्या संवसाराचो कचरो आनी सगळ्या मनशाचो मेल कसो आमी जावंक पावल्या. तुमकां लोचेक घालूंक म्हूण हें हांव तुमकां बरयना, पूण म्हजी भोव मोगाची भुरगीं कशीं तुमकां सोयरानार हाडूंक हें बरयता. खरेंच तुमकां क्रिस्ता सोवें हजारांनी गुरू आसले जाल्यार पर्यान तुमकां जायते बापूय नात. कित्याक क्रिस्ता जेजू सोवें शुभ वर्तमाना उद्देशी हांवेंच तुमकां जोलोवंक दिला. देवाचें उतर हें देवाचो उपकार. आमचो जबाब आपणाक उलो मारतल्यांक सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागीं आसा. सर्वेस्पोराच्यो वाटो सगल्योच प्रामाणीकपणाच्यो आनी सगल्यो ताच्यो कोडण्यो मोगाच्यो. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक खऱ्या मनान उलो मारता तांकां सर्वेस्पोर सदां लागींच आसा. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागीं आसा. आपली भोगतांची खुशी करता, आपल्या भोगतांची खुशी तो करता, ताची बोब आयकता आनी तांकां निवाडटा. आपल्या इश्टांक सर्वेस्पोर राखून घेता, पूण सगळ्या नुस्तांचो तो भस्म करता. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागीं आसा. म्हज्या तोंडांत सदां आसूं सर्वेस्पराची वाखाणणी आनी ताच्या पवित्र नांवाची सगल्यो रोचना स्तुती करून सासनाच्या सासनाक. आपणाक उलो मारतल्या सोमेस्तांक सर्वेस्पोर सदां लागीं आसा. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. सोमी म्हणटा, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच पापाशीन वचना बोगोर म्हजे वरवीं. सर्वेस्पराक जोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान.
मोहिमा तुका सोम्या. एका सोनवारा दिसा जेजू शेतांतल्यान वेता आसतना ताचे शीस कोणश्यो तोडून आनी त्यो टाळटार मुड्डून खाताले. कांय फारिजेवांनी तांकां म्हणलें, सोनवाराचें करून वचो तें काम तुमी कित्याक कोत्तात? आनी जेजून जाप दिवन तांकां सांगलें, दाविदाक आनी ताच्या सांगाता आसुल्ल्यांक भूक लागली तेन्ना ताणें कितें केलें तें तुमी वाचूंक ना? तो देवाच्या घरांत गेलो आनी ताका आनी ताच्या बरोबरच्यांक खावंक सोत्या नासली, पूण फकत यादनिकांनी खावून येताले ते देवाक भेटयलोले उंडे ताणें खाले. हें तुमी वाचूंक ना? आनी ताणें तांकां म्हणलें, तर मनशाचो पूत सोनवाराचोय दोनी. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भावनी भयणीनो, दुसरे समोरतान देवान जेन्ना मोइजेसा वरवीं 10 याज्ञा दिली, ते कोरार दिले, तेन्ना देवान मोइजेसाक इस्रायल पोरचेक सांग म्हूण सांगलें, तुमचे लागीं दुडू वाडल्यार उपरांत, तुमी व्हडलीं व्हडलीं घरां बांदल्या उपरांत, तुमचे लागीं तुमची गिरेस्तकाय वाडल्या उपरांत, तुमी हे 10 आज्ञा विसरून मोडू नाकात, गोरवान भरूं नाकात. मोगाळ भावनी भयणीनो, आयज अशेंच घडटा, जेन्ना मनशाचे लागीं दुडू पयशे हें आसा सगळें आसता, मनीस गोरवान भरता. पर्सन बिकम्स फूल ऑफ प्रायड. हाचे पयले वाचपांत आमी आयकलां, भाग्यवन पावलो आमकां सांगता, हो प्रश्न आमकां कोत्ता, तुजे लागीं कितें आसा जे दुसऱ्यान तुका दिवंक ना तें? इज देयर एनीथिंग यू हॅव दॅट अदर्स हॅव नॉट गिवन यू? इन अदर वर्ड्स, आमचे लागीं कांयच ना. आमी भिकारी मनशां, वी आर बेगर्स. देवाचें उतर आमकां स्ट्रेट फॉरवर्ड टेल्स अस स्ट्रेट, वॉट डू आय हॅव? ही कूड लेगून म्हजीच न्हू, इट्स नॉट मायन. हांवें जोडून हाडल्या ही कूड म्हाका देवान दिल्या. म्हजे लागीं कितेंय आंगाचें ना न्हेसप लेगून आनी कोणें शिवून दिल्यात. नथींग इज मायन, आय कॅन से. पूण आमी गोरवान बोरोन. मोगल भावनी भयणीनो, देवाचें उतर आमी आमच्या काळजान घेवया. वॉट डज गॉड वॉन्ट? आयज आमी भाग्यवन तेरेजाची आमी पळोवप समोर. लूक एट हर, सच अ सिंपल. आपलें सगळें तिणें सोडलें, आपलो गांव, आपलो देश. शी लॉस्ट आयडेंटिटी. गेल्ले सोमनाथ आमी आयकलां, जेजू आमकां सांगता, कितें म्हणटा तो जेजू? तुजीच तूं पाट कर, तुजो कुरीस उबार आनी हुंय यो, म्हज्या फाटल्यान यो. डिनाय युअर सेल्फ. वॉट डज इट मीन टू रियली डिनाय युअर सेल्फ? म्हणल्यार तुजी आयडेंटिटी तुवें सोडूंक जाय. हांव म्हणूंक जाय, म्हजें नांव फादर वेन्सी. आय एम नो मोर फादर वेन्सी. आय एम सिम्पली जीसस क्रायस्ट. कॅन आय से दॅट? कॅन आय से दॅट? जेन्ना हांव गोरवान बोत्ता, वेन आय गेट एवरीथींग, हांव फॉल्स प्रायड. इज अ फॉल्स प्रायड. आय शूड बी प्राऊड. येस, देवान म्हजी काकलूत केल्या, त्याचेर म्हजी पदवी थिंगा आसूंक जाय. आनी कोडेन भाग्यवन पेद्रो आमकां सांगता, आपल्या पयले चिटींत 5वा विसोर 6वी बोडींत भाग्यवन पेद्रो आमकां सांगता, हंबल युअरसेल्फ बिफोर द मायटी हँड ऑफ गॉड अँड गॉड वील लिफ्ट यू अप इन ड्यू टायम. विनम्र काळजान ओ नम्रतायेन तूं देवा मुखार तूं खालतो जा आनी खऱ्या वेळार देव तुका उबारतलो. गॉड वील लिफ्ट यू अप इन ड्यू टायम. देवाक जाय आमी सदांच खालती मनशां आमी जावंक. ऑलवेज humble. Humility will help us to live the commandments of God. Humility will help us to reach to our heavenly kingdom. आमी राजा जातो न्ही. देव भाग्यवन पावलो हेंच आमकां सांगता, तुमी राजा म्हणटात. यू आर किंग्स, बट आय विल नॉट कॉल यू किंग्स बिकॉज वी आर ऑल आफ्टर द वर्ल्डली थिंग्स. जीसस इज अ प्रॉफिट, किंग अँड प्रिस्ट. ते भाशेन आमी, पूण
आमी जेन्ना देवाच्यो आज्ञा आमच्या जिवितांत आमी पाळना, वी कॅन नेवर बिकम किंग्स. मोगल भावनी भयणीनो, खरो नियाळ करुया. जेजू आमकां कितें सांगूंक सोदता. लेट अस लूक ऑल्सो एट मदर तेरेसा. शी लेफ्ट हर आयडेंटिटी, आपलो देश, आनी ह्या इंडिया बिकेम अ कंट्री. शी लेफ्ट आयडेंटिटी फॉर द सेक ऑफ क्रायस्ट. न्हू, भाग्यन पावलो लेगून म्हणूंक लागलो शेवटाक, जियेता तो हांव न्हय, पूण क्रिस्त म्हजे सवेन जियेता. कॅन आय से दॅट? जेन्ना लोक म्हाका पळयता तांच्यान म्हणूंक जाता हो क्रिस्त म्हणून? कॅन दे से दॅट? इफ नॉट, आमचें जिवीत बरे वाटेन आमी हाडूंक या. बरे वाटेन आमी हाडूंक या. दुसरो लोक म्हाका पळयता ताणें जेजूक पळोवंक जाय. जेजूक पळोवंक जाय. Sogle Jezu, somor vida, kushin sora betoina, soda smokon, ताचे पातयोन somia dai hau chieda, sorrosa vida. Sorrosa dita, soglos maga, sorvonara, hau somor pita. Sorrosa dita, sorrosa dita. Soglos maga, sorvonara, hau somor pita. मोगाळ भावनी भयणीनो, हे आमचें बलिदान देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक. प्रार्थुया. जिव्या देवा, पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रोगताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वर देवूं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय सोपूर्णायेन आमकां फावो जावं हें आमी मागतां तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर्फ काल्यान सोर्फताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. स्वर्गींच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें ते भाग्यवंत तेरेजा पासत तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखाणटाव. आपल्या ओरंबाच्या प्रिती पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां चाखूंक दिताय. देखून सगल्या देवदूतांनी भक्तां सांगती भिरोन तोरी आमी तुजी स्तुती गायताव. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरला तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागताव. जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्च घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स.
नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसण मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशें पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. तिसरो जबाब घेवन भावार्थाचो गूट परगोटुया. तुझ्या कुडसा आनी पुनर्जिवणपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कोर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवणपणाचो आमी भक्तीपोनी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतला आमी समेस्तां पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भागिवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कोर. तांकां आनी तुज्या इश्टा वतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कोर. आम्हा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिच्या पती भागिवंत जुजे, भागिवंत दोरम दुता आनी सोरकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांचो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजून आमकां प्रार्थना करूंक शिकयलां तेंच प्रार्थना सगळीं काळजांत बापाक उलो मारुया. आमचे बापा सर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो हिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेक पडूं दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या दोरमदाक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. बरी करून मोगान एकामेकाक पळयात आनी आयज भागिवून तेरेज आमची इंडियेची सांत न्हू तिची परब विथ जॉयफूल हार्ट, स्मायलिंग फेस एकामेकाक बरी करून देवाची शांती दिवया. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर. देवाचे शेली संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. हो जावन आसा जेजू क्रिस्त आमचो खरो जिवो देव. देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटा ती. हे शेळेच्या जेवणाक आयपोल्यांत ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हज्या जेसू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेसू आनी तुका म्हज्या ओतम्यांत भोगूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून
ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांत तूंच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोड सोरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, सर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केल्याय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावं आनी तुजीच सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणीची चाकरी मदर तेरेसा भाशेन आमची उमेद चडत वचूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पुर्वेदार देवबाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आदाराचे मा